गजाली जाल्ल्यो फाटल्या दिसांनी. एक तर जॉब स्कॅमान सीएमाचें नांव खंय तरी घाण जातालें आनी टुरिजमाच्या बाबतीन खुबशी रील जाता आनी गोंयची बदनामी जाता. पळय रील करपाक जाला कितें जाय तेका. आतां तूं सीएमाच्या संदर्भात जॉबाचें सांगलें पळय. जेनेन आम आदमी पार्ट्याचो संजय सिंग हांच्यांनी तांचे आमचे पार्टीचे कार्यकर्ता आनी सुलक्षणा सावंत आनी मुख्यमंत्र्याची पत्नी तिचेर आरोप केलो. आनी हे करतकच जेन्ना पयलें हियरींग जालें तेन्ना ताका सांगचें पडलें कोर्टाक की आपण आनी अशा तरेचें कांय उलोवचें ना म्हणून. आनी त्यामुळे कितें आसा, आरोप करप सोंपें न्ही, ते आरोप प्रूव करचे पडटात. आनी त्यामुळे पॉलिटिशियनाचेर एखादेर आरोप केले की दुसरी हेडलायन येता न्ही, म्हणून ते आरोप करतात. आनी टूल किटाच्या संदर्भात कितें आसता की एका कडेन जेन्ना काम करतात पळय त्या वेळाचेर वेगवेगळे विशय आसतात. आनी मुख्यमंत्री थंय आशिल्ले आनी मुख्यमंत्र्यान त्या विशयाच्या संदर्भात जें कितें सांगूं जाय तें तांकां सांगलें आनी विशय सोंपयलो न्ही तो. तातूंत आनी फुडें आनी वेगळें कितें टूलकीट. कोणें तरी सांगलें की दौरा सोडून सदानंद तलवडे गोव्यात. कितें जालें तर म्हाका खबरूच ना कितें तें. आनी हांव म्हजो पार्लिमेंट बोर्डाची मिटींग आशिल्ली, त्यामुळे ती मिटींग सोंपल्या उपरांत हांव गोंयांत येवचोच पडलो म्हाका न्ही. दीस इज नॉट बिकॉज ऑफ एनी इशू. आनी ताचेर व्हडलें अशें सिरियस अशें म्हाका भितर कांय दिसूना. सर पूण दोन गजाली बदनाम जाले म्हटले न्हू, सीएमाचें नांवूय बदनाम जालें म्हटलें, टुरिजमाचें नांव बदनाम. टूलकीट ना जाल्यार सर कॅश फॉर जॉबाचे प्रश्न येता न्हू. अरे पूण कॅश फॉर जॉबाचेर तूं म्हाका एक तरी मनीस दाखय की जेनेन पयशे घेतले आनी पॉलिटिशियनाक दिले अशें आसा. स्वयंघोशीत कोण तरी नोकऱ्यो दिता. आज बरें जालें, आतां तें सरकारान तें सिलेक्शन स्टाफ सिलेक्शन जें आतां कितें केलें तातूंतलें एक जालें की लोकांक आतां लक्षांत जालें हें करपाचें ना म्हणून. पूण कोणेनूच एकट्यानूय जेंकां धरल्या पळय तेणें कोणेंच सांगूं ना न्ही की पयशे घेतले आनी त्या मंत्र्याक दिले, आमदाराक दिले. कोण तरी वांगडा फोटो मारता रे. आमी पॉलिटिशियन, आमचे बरोबर खूब लोक फोटो मारले. आतां आमकां कितें खबर आसता तो कोण आनी कितें म्हणून. तूं तेका अवॉयड करलो ना, रिस्ट्रिक्शन, तूं म्हजे बरोबर फोटो मारूं नाका अशें जाता. तशें जायना न्ही. आनी लोक कितें करता न्ही, बरेच जाण आसतात ते स्टेजीर आसतकच ते कानान येवन सांगतात. म्हणजे पब्लीक पळयता हो कानान सांगता म्हणजे हो घट्ट येवन सांगता बेश्टो. तो सांगता कितें इम्प्रेशन मारपाक, आपूण कितलो घट्ट ताका तें दाखोवपाक लोकांनी पळोवचो म्हणून. बरेच जाण मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार भायर येतात आनी भायर अशे भोंवतात आनी चल्ले. तांकां म्हणटा ते मुख्यमंत्री मेळ्ळो तांकां भितर. अशें आसना. पार्टी ऑफिसान कोण येयलो वयर येता ते सगळे त्या मनशान सांगलें काय कितें तूं म्हाका पयशे दी म्हणून. तेन्ना लोकांचेर आरोप करप वगैरे तातूंत हें ना. म्हाका दिसना तातूंत व्हडलें विशय. म्हळ्यार पयल्या वेळाचेर एक आमी मानूंक जाय की मुख्यमंत्र्यान इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी जे कोणें हें केल्लें आसा इरिस्पेक्टीव कोणूय व्हडलो मनीस आसूं तेंचेर कारवाई जावंक जाय, तांकां अरेस्ट करूंक जाय. लोकांचे पयशे घेतलेले परत दिवचे हें जालें न्ही. दॅट ऑल्सो तें आमी टूलकिटान बदनामी जाली म्हणटा. कशी बदनामी आय डोंट नो. तुमकां दिसता तें व्हडलो विशय, म्हाका कांय दिसना भितरलें. आनी मुख्यमंत्र्यान तो विशय तेन्नाच सोंपयला. त्यामुळे ते टूल किट आनी कितें आतां नवीन खूब प्रकल्प वेगवेगळे शब्द येवपाक लागले. त्यामुळे त्या शब्दांचेर व्हडलें सिरियस घेवप ना शब्द. थँक्यू. चलो अच्छा.